Aragantuka, Papa Aragantuka. Aragantuka, Krista Aragantuka. Aragantuka, Atmya Aragantuka. Aragantuka, Amcha Priye Deva. Aragantuka, Papa Aragantuka. Aragantuka, Krista Aragantuka. Aragantuka, Atmya Aragantuka. Aragantuka, Amcha Priye Deva. Sundar to ke loi Muncha tu ja sar kya so kanta che adin di loi Mogan tu me sonsar us loi Sundar to ke loi Muncha tu ja sar kya so kanta che adin di loi Aradan tu ka Bapa aradan tu ka Aragantuka, Krista Aragantuka. Aragantuka, Atmya Aragantuka. Aragantuka, Amcha Triye Deva. Muni savun sonsra kai loi kalo down dai loi Kursar moram sarvan koram namta jimti noi Muni savun sonsra kai loi kalo down dai loi Kursar moram sarvan koram namta jimti noi Aradantuka, Bapa Aradantuka Aragantuka, Krista Aragantuka. Aragantuka, Atmya Aragantuka. Aragantuka, Amcha Triye Deva. Atmya Paraklita Kurpe Datara Kurpe Sopav Samcher Shenam Nitar Karam Ka Pavitratmya Paraklita Kurpe Datara Kurpe Sopav Samcher Shenam Nitar Karam Ka Aragantuka Bapa Aragantuka Aragantuka, Krista Aragantuka. Aragantuka, Atmya Aragantuka. Aragantuka, Amcha Triye Deva. Aragantuka, Bapa Aragantuka. Aragantuka, Krista Aragantuka. Aragantuka, Amcha Triye Deva. Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
Dumnezeu să-ți iau găm-găm-oagele, aduca mea, barmandam, sumea din voastră, sumea, mi-a oartea boave să tărți sacă, tu mi-am pătăgă din lede, unde mi stau, azi am cai pe de la aici, sumea, de suor, de pot pe tu am cadăr la aici. જેઝુ લાગે રાઉન્ડ છે, જેઝુ મુકા સરપડ છે, જેઝુ આરાધન કરશે. એક ભાગ મણિયત કીધા જૈત્ય જણાક એ પવના ત્યા દેખો ન તાજા જીવનાત તો સાર દિસો ને ના તસલી સગત દિસો ને ના અને તસલી ઝર દિસો ને ના પણ આમચા જીવનાત અમે જેઝુ લાગે આસ્તાના અમે સંપૂર્ણ તરણ જેઝુ લાગે એક સંચાક જેઝુ અમકા આપોણે દીધા અને ત્યાં અમે ગેવ્યા અમે તકલે ભગવાન જેઝુક આરાધન કર્યા નમસ્કાર કર્યા વંદુયા અને મણિયા સમ્યા તો અમે સંગત આસ્તાના અમકા કિથેન સુણે ના તો અમે સંગત આસ્તાના અમે ત્યાં સે ઉણે પણ કાનોડે ખાલ પણ ગોટસાણ કર ને પરિવર્તન કર અને અમે જીવાન તુકા સમસર કે જીઓ અમકા પાવ કર મણ મે માગોન અમે તકલે ભગવાન નમસ્કાર કર્યા કુટમાગ અને તેજે સંગત સમલ હરિયકા ભુર્ગ્યા ગતે ઉતર પાઉલ લઈ અને ત્યાં દોરી અમકા કીતે તો સંદેશ દીતા મળે આમે પળવ્યા સમલુકચા વાંજલંતલે ઉતર સાવના સા ચીઝોણી તેજે સીસ પૈણ કન વેતના એક હળલે કેન પાઉલે તે માર્તા નાવચે કે સ્ત્રી એન જેઝુક આપલા ઘરાંત ઘેતલો તીકા મરી નાવચી એક પૈણ અસલી અને હી સુમેચા પાયન સસી બસો તેજી શિકોણ ઐકતલી પણ માર્તા જૈતી સરભરાય કરચાર પડલી અને જેઝુ સરસી યોન મણાલી સુમ્યા મજા બહેનીને મકા એકલા કે સુ વાવરોંગ સોડલા હજી વિશન તો કાંઈ કપરેર નાયમો તીકા ચિક્કે મજા કુમકે ગે હું સાંગ
पण सोमियान तिका जाप देऊन म्हणे मार्था मार्था तूं सभास संगते विशांत कंतुस को करना साय पूण गरजेचे एक मात्र मोरयन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लक्षो तो काडन वचना ते सम्याचे सू ह्या वेळार आमी हांगा जमल्या तुजे भुरगे संपोवन तर आमचे जिवन तुज्या हातान दिवच्या तुवें मारपाड केल्या जिवन केन्नाच विभाड जावचें ना. एकली स्त्री म्हणा लागली फादर आमची परिस्थिती भोव गंभीर आसली म्हणजे परिस्थितींत कितें जाता म्हण कळितले कितले कडेन काम करना हांव आमच्या कुटुंबाक पोसतालीं सोम्या कडेन मागतालीं दुसऱ्या कोणा कडेन वाट दोस मागोंक त्या दळा म्हाका अवकाश ना तो लोक हांव मागतालें आनी मागतालें चड आनी चड जेजू कडेन विनंती करून मागतालें एक पटी म्हज्या घोवाचो सोरो सोडय आनी ताका बऱ्या वाटेक हाड ताचे ते बेबदेपणांत हांव जायते तो म्हाका कांय चड त्रास दिनातलो पूण घरांत आसले पयशे मेळनाशिल्ले पयशे व्हरतालो त्या देखून घरांत कितले खंय लिपोवन दवरचे म्हण कळीत जावना ह्या देखून ती म्हणटा हांव गेली म्हाका जेजू लागीं दुसरे कोणा लागीं वचूंक म्हाका लत दिसताली गेली त्या जेजू लागीं वचूंक म्हाका लत दिसूंक ना आनी ती म्हणा लागली हांव ताच्याडे मागताली म्हजे कुटुंब सलवार कर म्हजे खुटमाक आसले बनपास खाण उडय एका एका रितीर हे दोशी म्हाका सोसूंक कश्ट येतात पूण सम्या तुज्या लागीं हांव आयल्या आनी ती म्हणटा सम्यान म्हजें मागणें आयकलें सोमी आमचें मागणें आयकता मोगाचें न्हू जायते फुडें आमकां भोगोंक परो सोमी म्हज्या मागणें आयकता गे म्हज्या मागण्याक कान दिता गे हांव विसारलें मेळटा गे तुवें विसारलें मेळचें ना पूण तुका कितें बरें तें कळीत असो बाप तुका तें दिता आनी ती म्हणटा हा उपरांत ताणें तो सरो सोडले उपरांत इतलो बरो तो जालो गे फादर भोवा बरबाय तरान ताणें आमचें कुटुंब सांबाळलें कितेंच उणें ताणें करूंक ना तितल्या बऱ्या तरान तो सांबाळटलो आनी एक दीस म्हाका कांय त्रास येवं ना ती म्हणटा आनी तसलो तो मोग मोगाच्या भावन आनी भयणीन जायते फुडें आमी चिंती ना मरण पावल्या उपरांत त्या मनशा वयर इतलो मोग दाखयता हुस्करता खंदी दुकान बुडता रडता विळाप करता तस मनीस जिवंत आसताना त्या मनशा वयर इल्लो मोग दाखयलो जाल्यार त्या मनशाक इल्लो मोग दिल्लो जाल्यार त्या मनशा खातीर ताची कसलीय वायट सवय आसा ते निकळून पडून नितळ जावन म्हण ताच्या खातीर जेजू कडेन मागले जाल्यार खंडीत जावन ह्या स्त्रियेन सांगली तिच्या जिवनाची कथा हर एकल्याची जाती आसली जायते वटेन आमी कितें करता कितेंय हांव कोण आसल्यार भायर वचोन सांगता थोडी जाणां सांगनातले हांव पळयलां पूण थोड्यांनी आमी मेळिल्ल्या मेळिल्ल्या बरी वचोन सांगता कश्ट दूख सांगा जाय पूण मेळिल्ल्या मेळ्ळ्या कडेन सांगून तुजे कश्ट दूख हळू करूंक जायनात ताचे बदला जेजू कडेन म्हाका जाय म्हाका जाय कित्याक ताचे कडेन सांगलें जाल्यार ती म्हणटा हांव कोणा कडेन सांगू वचोना म्हाका लस भोगताली दीस आनी रात तीन चार कडेन हांव काम करतालें आनी घरांत हाडिल्ले पयशे भावनांतल्या वेळार हो मनीस पयशे काण वेता आसतना म्हाका जिंट धांवताली पूण ती म्हणटा हांवें बरोवसो सांडूं ना म्हाका कळीत आसलें म्हजो जेजू आसा म्हजो जेजू आसा म्हजी पातयेणी ताचेरच म्हजी एक ती सिंपल सरळ भावार्थ हांवें ताच्या थंय उसारलो आनी ताणें म्हज्या मागण्याक खान दिलें तुमी पळयतात जाल्यार किर्तनांत सोम्याक हांवें उलो मारलो आनी ताणें म्हज्या उल्याक खान दिलो ताणें म्हज्या उल्याक खान दिलें आनी म्हाका जाय त्या प्रमाणे ताणें सांबाळलें मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमचो सोमी आमकां आयकता आमचो सोमी आमचे रुदान तो पळयता आमची दुखां पुश्चाक तो राखोन आसा पूण आमी कितलीं जाणां मोरये बरी जेजू लागीं वचोन ताच्या समोर बसोन संपूर्ण दरान तो एकलो मात्र म्हण वळखोन घेतला कितल्या जाणांनी आज आमी आमचो सोमी आसतना आमी भिवची गरज ना कोणाची दुसरी ससायक जाय तर सोमी दांडितलो सोमेचे कडलो कोणूच ना इसार ताच्या लागीं
आज आम्ही जायते म्हणजे 8 दिवस मागताव हेणे तेणे वचून मागणे विचारचे काय सुख नाही मागणे आम्ही विचारी जाय चड आणि चड जाणे आमच्या खातीर मागोंक आम्ही प्रयत्न करत जाय. आज सकाळींचे वॉट्सअप काण पळयत आसतना कितल्या जाणांचे विनवण्यो म्हज्या खातीर मागा म्हाका जायते कश्ट आसा ते विनंती करता परत कितलेशे वर्स उपरांत तुमचे कडेन विनंती करची म्हणटा एकलो भाव 5 वर्सां पयलीं तुमकां पट्टा मेळिल्लो आतां परत म्हाका जायते कश्ट मागल्यात जायते कश्ट लागल्यात माग. हांवें ताका मॅसेज केली तुवें म्हज्या सांगात माग हांव तुज्या खातीर विनंती करतलोच करतलोच तुज्या खातीर विनंती करिनास हांव खेतांत रावचो ना तुका तें बरेंपण दिवचें हांव मागतालो. म्हगेच्या भावनांनी भयणीन आमच्या जिवनांत मागणें आमचो उस्वास मागणें जावंक जाय आमचो स्वास खंय वताना जाल्यार खंय आसल्यार त्या मागण्याचो जिनस आसतना मळये बरी हरये घडी आमी ताच्या सांगात आसा जाय. मारता नातली म्हण सांगोना सोम्यान मारता कितें गरजेचें तें मरयेन केलां तुवें येवन तिचे बरी घर म्हण आपोणे तो दिता. आज तस जेजू आमकां आपोणें दिता पदवेदार जेजू तो ध्यान आनी मागण्यान सदांच ताच्या लागी सर म्हणटा म्हज्या लागी हे म्हणटा हरी एक लागी आमकां आपयता. म्हगेच्या भावन आनी भयणीनो ह्या वेळार हांगा जमले आमी सर्वां तेच पदवेदार देवा लागी मागया गीता द्वारे ताचे लागी विनंती करया आनी तेच गीत आमकां वर्त्या जिविताक व्हर पावच्याक आमचे काळीज मरये बरी मारता बरी मारताय दुसऱ्या कामांत ती आसले मेतेर आसले तरी जेजू वयर तिका हुस्को आसलो जेजू वयर तिका जायतो गावराव आसलो जेजू वयर तिका जायतो मोग आसलो त्या खातीर ती धांव धांवी धांवताली जाल्यार जेजू म्हणलें एक चिंतप कोणा खातीर ती करताली जेजू खातीर ती करताली. पूण इल्ली पुरपुरली थोडे थोडे आमी पुरपुरता आमच्या जिवनांत ते सारके ना कित्याक देवा असें तसें म्हण त्या वेळार जेजून देवचे उतरां इतले मारता मरयेन कितें विंचलां तें भोव अमोल्य तिच्या हातून तें काण व्हरोंक जावचें ना. मागण्याचें देणें पयतपणाचें देणें देवसपणाचें देणें कोणानी आमच्या हातून काण व्हरच्याक जावचें ना. जावंक बरो मगाचे न्हू कळीत नासतना मनीस कितें कितें करता जायते रिती तुमी पळयलां जावंक बरो मनीस वन कुर्साक आनी कसलो बावटो बांदता आनी कितें करता तें करता हें करता एका तरेचें कुड्डेंपण. देव कोण म्हण कळीत नासतना हें करचें देव कोण म्हण कळीत जाल्लो जाल्यार अरे को मनीस देवाक मान वता तर देवाचो मोग करता तर ताका तो हो म्हण आसतो ना. ताच्या म्हळ्यार आनी कितें बांदलें लक्षण कुरिसाचे गाना तें उणी जायना देवाची ते मोग उणो जायना देवाची ते पदवेदार सकत उणी जायना. पूण मनीस आणलो जाला खुड्डो जाला आमी आमच्या जिवनांत देवाचो मोग करता तर देव आमचो वर्तदार मोग करता त्या खातीर दिल्लो उपादेश एका निजा देवाक मान दी हेरांक गौरव दिनाका हेरांक खेण दिनाका गौरव दी म्हण सांगला दी नाका म्हण सांगोना गौरव दी खेण दिनाका ताच्या फाटल्यान तूं वचो नाका तो तुजो न्हय तुजो आसा एकच तुका आसा एकलोच देव सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या सक्तीन सगळ्या तुज्या जिवितांत त्या देवाचो मोग कर जेजू पदवेदार तसो अधिकारी सगळ्या संवसारार विस्तार दी प्रत्येक तरान आज आमी मागया परत राज खरबऱ्या बसत येवचे येलिसांव आसा म्हाका जेनो परत परत आमी मागा जाय परत परत आमी विनंती करीत जाय आनी असें मागता आसतना खंडीत जावन जेजूची दाळाय मोळाय जेचे काकोत आनी जेचे सतंतीची वाट उगडापी जाताली कोणेंय कितेंय कुड्डेपणांत हेरांक माकोड करूंक पळयल्यार माकोड जावचें नात. हांवें एक तुलाने करून पळयलें जायतें जाणांक कळीत आसा कितें करता समाज कितें करता राजकीय पुडारी हें सगळें कळीत आसा जाल्यार राजकीय पुडाऱ्याच्या वरत्या दाबावा खातीर थोडो लोक माकोड जाता. जेजू आज आमी सगळे सतानितीच्या राजा खातीर वावरून तसले राज येवन दी म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव सम्या सम्या तुज्या राजाचे ते परजळ ह्या संवसारांत जावं दी आनी आमी तुजेर पातयल्ली मॅजीक न्हय तुजेर पातयेणी दवरलो आमचो भावार्थ उसारता आसतना तसलें बरेंपण तूं आमकां दिताय गव्या तें गीत.
Jesus patvedar ta so adhikar sarga sansara sada sarvada daryo ka sota suryo la sota tara la rani ta chi mahima alleluya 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 Hakuda Jesuto, am jucatirea sonzara gailo, parat parat desu mogandam ca pudon carso, deir ani curpam ca dita, ca sonzara de sagle ante zauna, sonzara dandala dare, ame bioje carasna, curpa tum ca dita, patkanja quanan pudonasle atmang do tun carta, dar ame dita alir mar zaunja ca sumece sasa ame magia. Daja kakutit ame sadans nital savya. Jesu kapuldar, amka bokshita, deirani kurpa, dodasita, patka cha kona, budu naslilyo, patmya puja do, nital to karta, alleluya. Mă-i meta mucar kaduka zaina swami munda bhena ka hawasa tuja metanjer met dorna duka hau muka sanvarta susti ka inji thal me achi vara munda do ane asya asana bhamart zani naka sotani sot swamya ka venga bhecha vata varana dami asana am ji amu yasa dar ame gita gata amu eka gattu putlun dar tau desparmane asale akat asale udvega asale panpa setasana somya ga anike gatt patlondarana samya sagata patra kadpa je ram ji bunyad manonadiya moja jivita dandar chi meta bhag kadpa vai tora vaita novya jivita moja talata ek nove gaya toka vaita alleluya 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 ya nani ma
स्वामी सगळे आमकां बऱ्या तरान सांबाळटा. ह्या वेळार मगाच्या तुज्या काळजाचे अत्रेग स्वामी आमकां उसार. स्वामी म्हणटा हांव तुमच्या संगत आसा, सदां काल हांव तुमच्या संगत आसतलो, तुमच्या संगत एका मजतदाराक दिवन धाडटलो आनी तो मजतदार संपूर्ण दरान तुमकां बरें करच्याक तुमच्या संगत आसतलो. माग त्या मजतदारा कडेन माग, विसार जायते जाणा हरियका दिसा त्यास पयले आत्तोरांत त्या सामलोऱ्याच्या मानाक येतात तर कित्याक तांचे गरजो काडून येतात. आज आमी हांगा संपाद्र पियोच्या वरत्या मजतेन मानान येता तर कित्याक आमच्यो गरजो ताणें तिरसिल्यात. येस पाद्र पियोच्या थळाक आयले भयण परच्या आयतारा दिसा म्हाका त्याच आत्तोरान मेळटना तिणे उदकारली उतरां ही फादर सगळे कृषी भक्ता फादर दोन म्हयन्या आदी तुम्ही आमच्या तुमच्या पात्रिपेच्या पोन शेतक आयल्या दळा त्याच पात्रिपेच्या कुडांत म्हाका सांगले उतरां आनी की म्हज्या मतींत आसात वस तुज्या भुरग्या धाड एक विजिटींग विजा काडय आनी ताका धाड त्या पयशिल्या गांवाक तुका गरज आसा म्हण तुका भक्ता आनी तूं वचोंक आसताय. आनी त्या प्रमाणे थंय रान हांवें मेटां काडिल्लीं म्हणटा ती थंय रानाय मेटां काडिल्ले विजडी विजा काडली फकत म्हज्या भुरग्याचे सिका बीकॉम फादर म्हणटा सिंपल बीकॉम. आणि आज ते गेले दोन म्हयने लागी लागी जात असताना चार दीस असले आणि त्या चार दिसांनी म्हज्या काळजाचो उद्वेग इतलो झालो की हांव रडले म्हाका आधार ना म्हाका आणी एक तूं आसा ताका शिकयचय म्हजे इनकम पावना म्हजे कडे कांयच ना सोम्या कित्याक म्हाका दाखय वाट दाखय ना हिंगी म्हण ताचे कडेन हाक बाब मारली फादर म्हणटा. आनी ते म्हणटा त्या भुरग्यान इंटरव्यू दिवंक गेल्ल्या कडेन ताची इंटरव्यू इतली बरी जाली जायती इंटरव्यू दिले पूण त्या चार दिसां पयले चार दीस येवंक आसले विजा काबार जाल्ली दुसरी विजा खर्च्याक म्हज्या कडेन पयशे नातिल्ले आनी ह्या वेळार त्या भुरग्यान दिल्ली विजा ताका मेस वली म्हणटा ते इतले अपुरबाय तरान ताणें ते ताची इंटरव्यू फेस केली. आणि ते म्हणटा आम्ही चिंतूंक ना फादर तसले काम म्हज्या दुवेक मेळटले आणि तसो सांबाळ मेळटलो. आणि ती म्हणा लागली म्हाका खंडीत जावन त्या पात्रिपेच्या पोन शेताक हांव येताली दिंबेर पडून ताच्या लागी उपकार मागलो ताणें दिल्ल्या ताका आर्गां दिताली जेजूची मारी पात आणि खंडीत जावन ताणें आमकां साहित्य बरेंपण केला आणि तिच्या मुखा म्हळ्यार रस्तो तो परसळ पळयता तीच म्हणा लागली येता फादर हांव खंडीत जावन येता धावन धावन येता मगाच्या बोनाने भिडन कितलेश्या जाणांचे गरजो पात्रिपियोच्या मारीपात आमी चेजू लागी व्हरता आसतना पात्रिपियोनो ते आसा केल्ल्यो आसा ते जायत्या पिडेसांक येता आसतना हांवें म्हणजे आसा वसा त्या पात्रिपियोच्या इमाजे लागी धीमी घाल मागा धीमी घाल सांगा आनी तो ना म्हणना कित्याक ताणें ना म्हणलें हांवें आयकोना. जायते जाणां आमी मागता जायते जाणां आमी मागता आमी खंयच्या काळजान मागता मोर्येन बरो वांटो विंचला म्हणटा स्वामी बरो वांटो आणि संपूर्ण तरान तिचे तन मन धन त्या स्वाम्या खातीर तिणें दिल्ले जावन आसा. एकाग्रता म्हणटा आमी सिंगल मायंडेड डिवोशन म्हणटा इंग्लिशांत तें जावन आसा मगाचेन आमच्या जिवनांत आमी बघचे. आणि तेन्ना स्वामींत आमची मोत उज वाडयता स्वामींत आमची मेटा मुखार व्हरता स्वामींत आमकां वरत्या धैरांत सांबाळटा असलें बरेंपण भक्षाक सगळे आमी उबी रावया मगाचेर. आमच्या कुटुंबांत जायते गरजो आसात तुमच्या कुटुंबांनी थोड्या जाणांक खामानांत जायते बंदड आसात जायते कडेन विजा बोन करना आसात थोडे कडेन विजा जायना कालेकली म्हणा लागली फादर वसचें म्हण चिंतिल्लें आतां ना आतां इंडिया घरांक वचोंक ना तांकां ना उरिल्ल्यांक आसा तशें जायते अक्लास उसारतात. मगाचे भावन आनी भयणीनो उद्वेग अक्लास आमच्या काळजाची बघना आमी स्वाम्या थंय उसारली तर स्वामी खंडीत जावन आमकां ना म्हणना तसो मजतदार धाडटालो तो बी ता कांयच कळीत नातल्या वेळार आपल्या पुताक सैरीक मेळनातल्या वेळार आपल्या पुताचो पुडार कसो मांडून हाडचो म्हण कळीत नातल्या वेळार
ताणे उलो मारलो महादेवदूत जावन आशिया रफायलाक तो बी आसा सांगता वसो वस पुता तुज्या बराबर हो आसा आनी ताका धाडले हरियका मेटा मेटांक म्हणल्यार बरें आर्कएंजल रफायल तो बी आसा सांगता गेलो तें सारकें हे सारकें न्ही अशें कर तशें कर मागण्यांत राव म्हणून आर्कएंजल रफायलान तो बी आसाक सांगले वोत्रां ताणें पाळली अपरबाय तरान सगळें ताणें चिंतिल्लें बरें जालें सारस सांगता लग्न जाल्लें पयलो रातीन सात जाण मरण पावले पूण तो बी आसाक सारान म्हणलें तूं आठवो जातलो म्हज्या लागीं लग्न जावचें नाका म्हळ्यार तो आयकोना रफायला कडेन विचारता रफायल ताका म्हणा लागलो मागण्यांत राव सारा सांगता हाताक हात धर माग आनी उरलें कितें थोडें ताका सांगलें ताणें तें सगळें पाळलें आनी सारा सांगता तो पयल्यास त्या राती मागण्यार रावता आसतना देवान खंयचेय वायट ताचे थंय घडनांतले बरें ताका सांबाळलें आनी उपरांत तो बी आस अपरबाय तरान सारा काणकोण पाटी तेच आपल्या बापाय लागीं आयलो आनी कुर्पेन भरलें देवान तांकां रफायल बडवो आमकां आसा पवित्र आत्मा त्याच प्रमाणे त्या बडव्या सांगता जावं दी त्या राखण बडव्या सांगता जावं दी सांता भक्ता सांगता जावं दी पवित्र आत्म्या सांगता जावं दी हरी एकल्या कडेन आमी मागता जावं मोरी माये कडेन जावं दी हरये कडेन मागता आसा आमी कितें मागताले हांव समया तुजी खुशी जावं दी समया म्हज्या भुरग्याच्या जिवनांत म्हज्या कुटुंबा जिवनांत म्हज्या बिजनेसांत म्हज्या पिडेंत म्हज्या आत्मासांत म्हज्या जिवनांत हांवें खडचे हरयेका मेटांनी तुजी खुशी जावं दी पवित्र आत्म्या कुर्पेच्या दातारा हे म्हजे सांगता कशें आर्कएंजल रफायल त्या तो बी आसा ग आपोवन व्हरून गेलो सांगा लागलो असे कर तसे कर असे कर तसे कर त्या प्रमाणे ताका वरत्या जिविताची वाट फुडार ताणें दाखोवन दिलो की त्याच प्रमाणे आमचो जेजूचो मजतदार पवित्र आत्मो आमकां आमच्या जिवनांत त्या प्रमाणे वच असें कर वायटाची जिणी सोड नव्या जिविताक मेटते फातक सोड नितळ जा निर्मळ जा सुम्य सांगता एक जा सुम्य थंय तुजो बंद बंद वर्त बांद सदांच विस्तार दी आनी घट जावं दी सोवीस वरांय तुवें सेवचें तें वारें सम्याच्या तूं उस्वासाचें जावं दी म्हळ्यार इशारो आमकां आज पवित्र आत्मा दिता त्या पवित्र आत्म्याक घेवया आमच्या खालसान सागोन दवरया आनी त्या प्रमाणे पवित्र आत्मा आमकां आदार दिवं दी
दुखले मना राखोन असा गायल्यान आमचे कळजा एक एक रीती आमी आज तडवे दुखेन भरल्या हांव गायल्यान ते मोगा उजान ते आज कोण कर आमचे पिडा तो कोण कर आमकां राग आमचे हरियेके मेटा बोवा परबाच्या मुखार सून वसोंक असले बनपास कांडडय संतोसान आमची जिवाची अक सदां तुजे ते निराळ जावची अक तुका बोवा परबाय तरा वेंगोन दरूंक आमकां तुज्या कृपेन बर दुखली मोरा राखोन आसात गायली काळजा आशेन आसात मोगा उजान तुज्या ती आस गुणकर संतोषान बरो जिनी पावन तुमकर देवी देव्याच्या पवित्र आमचे तू देवोने वंदे मगाजे बळा बापाच्या खुशेक काल जावन चलो तुजी खुशी जावं दे बापा म्हणोक आमकां हर एक लागी जाय जाल्यार उदार काळीज आमकां दी आमी मागता आमची जिणी वरत्या कल्ती जावंच्या मोळाची जावंच्या मोगाची जावंच्या सेवेन तुज्या थीर रावच्या पावंत दंडळ नासतना कितें येवं दी हांव म्हज्या जेज सांगता सदांच आसतलो सदांच आसतले ताका आनीक घट्ट दरान वेग मारन धरतालो आनी धरतले म्हणल्यार वर्त पावंत जी येवच्या खातीर त्या पवित्रात्म्याची जर म्हजे ते आनी आमच्या हर एका भुरग्या ते वाळय बापाची खुशी काल जावं चलो आदार मागता जियें कांती जिणी सेवे तांकां तुज्या सदांच स्थिर कर त्यागाचो स्पिरीत आमच्या काळजांत वाडय देवी देण्याच्या पवित्र ज्ञान आमचे तू देवोने ते नाम जेसूच्या देवी मोगान आमकां तूं रोपीत आमकां तूं रोपीत तुजे हात वयर करो हालेलुया हालेलुया मागण्याची गरज आसा मोगाच्या ह्या ताचे उतर प्रायर सुम्या राख प्रत्येक तरा पात्र पियो वरत्या मोगान त्या प्रायस्तांक थांबोवन वचून म्हणल्या बरे वेंगतालो त्याच देवळाक आयिल्ल्यांक तांकां वरतो अवकास तो दितालो कुमसारी जावं दी तांचे कडेन उलोवंच्यान जावं दी आज आमी आमच्या मोगाच्या वडिलां खातीर प्रायस्ता खातीर पिडेंत वळवळच्या खातीर मागया सम्या तूं तांचे सांगात राव कसली विधोळी तांकां बादक करिनासतना तुज्या आर्कँजल राफायलाक तांचे सांगात रावय पवित्रात्म्याच्या सक्तेन ती बरोवन दी खंयची विधोळी तांकां लागीं सरां आसता खंयची पीड आयल्यार ती तांचे तो खाण बऱ्या तरान तांकां सांबाळ तेच्या जिवितांत करो संतोश भोगोंक तांकां पाव कर आनी आमकां जमल्या हर एका भुरग्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल सगळे आमी ती भेर पडया सोम्याचे आशिर्वाद घेवच्या आयती जाव्या सोमी आमकां दिता ते आशिर्वाद शाश्वीत सोमी आमकां दिता ते आशिर्वाद अमोल्य सोमी आमकां दिता ते आशिर्वाद आमच्या जिवान वरत्या तरान बऱ्या तरान जियोन संतोशान भरूंक आमकां आदार जाता Yeah.
तुझ्या कष्टमनाचा उघडा तू आमका सोडला सड आणि सड मपान संपात्र बेचावर त्या मजते ना मगलो उपकार तुझ्या दोरे आमका पाव केल्या खातीर तुका हर गाणी आभार मानता यदि जमल्या तुझ्या भुरग्यांचेर वर्त्या विश्वा तेणी ताका पवित्र सगत आमचे थंय सदांत वरची जावं दी चड आणि चड मपान तुका मोगान वेगोंक आणि पटलो आमकां पावक सोजे ताणे राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन. Bhagavan Padre Pio Papa Prakash Bari Krista Sarkya Amche Pasod Maag Papa Sarcha Kami Deke Tuja Asisi Chete Durbol Vache विदेपणासो पर्वत सोडलो प्रांसिस्का स्पिरितांची एम सदा कुर्सासो गुरु सोडलो भाग्यवान पात्रे पियो बापा प्रकाश भरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासून माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या ख्रिस्ताचे कष्टे कुडीर वावो देवाची ओळख दिली माग्ञान प्राचीतान जेजूक वेगून शांतीचे हाते झालो भाग्यवान पात्रे पियो बापा प्रकाश भरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासून माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या संपी हो आम्हा पासत विनाती कर देवा तुझ्या कपुजीने आजक संपात्र पियोक तुझ्या पुता जेजूच्या कष्टाने विशिष्ट तरण वाटेली जाऊचे वरते भाग पाव केले तजे विनातीन कि त्या मत्र गुण मागते कृपा दाय कर आणि सर जाऊन जेवच्या मरणांत एक जाऊन जेवची आणि त्याच्या जीवनपणाच्या महिमेत पावची कृपा तू आमकां पाव कर महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक ये मछा जेजो तुवें सांगलाय माका आणि तुम्ही घेतल्या स्वतः आणि तुमका मिळतले बडे आणि तुमका उक्ते जातले आपले हांव बडयता स्वतः आणि मागता ते म्हाका मेळचे कर ते सांवान साहित्य पात्र पिवो खातीर समर्पिल्ले हांगा आसात त्या गांग दोळ्यांचे दिश्ट पाटे मेळोवंक स्किन एलर्जी गूण जावच्या खातीर घर सगळो बऱ्या तरान विकोन सोन एक बरें फ्लॅट तांकां मेळच्या खातीर एका वर्साच्या मांडाक उलोवंक तेणे 15 जाणांक बऱ्या मरणाची कृपा मेळच्या खातीर आनी भुरग्यांक कार एक्सिडेंट जावन शबितान राखून वेल्ल्याक देवाक आर्गां देवन आसात गांठीची दूख बरी कर पयले पयशे पाटी मेळच्या खातीर शॉपाक बरो वेळार जावच्या खातीर जागो बेगीन विकोन वेच्या खातीर मागोन आसात नातवाक ओवरऑल इम्प्रुवमेंट रेस्पोन्स केल्या खातीर देवाक ते आर्गां देवन आसात पात्री पिव कडेन 4 लाख गोल्ड लोन संपोवन तरान म्हजे ते तिरसी म्हण मागोन आसात एकले हांव एक प्रसिल्ला भुरग्याचे टेन्शन येवचे नापाय सावच्या मेमरी पार पाटी येवंक आनी जगले बरेंपण लाभच्याक आरटीसी बेगीन मेळच्या खातीर मागोन आसात पात्री पिवच्या त्या मजतीन आमी माख्या आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नांव पवीस जावं तुझे राज आमके हांव तुजे खुशी सर्ग जाता तशी संसारान जावं आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बघस
आणि आमका तळणे बडो दिनका पूण वाईटांतले आमका आणि भगवान मरिया कृपया मरले समजे हे सांगत आश्रय आमचा तो सदैव आमसदै पळ जो क्रिश्चन जेजो भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापा काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडे आमे महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे राह पत्येता ये मजा जेजू तुवे संगलाय सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दिता आपले बापा कडे तुजे नवे मागले ते म्हाका फाव कर प्रत्येक तरान म्हजे पातकां बोक्सी आनी म्हजे प्रॉपर्टी रजिस्टर जावच्याक म्हाका आदार दे म्हण मागोन आसा एक भक्तीक जाग्या बरोबर आयक मेळच्या खातीर वटी गो नपय जावच्या खातीर णव जाणांनी मागला मायग्रेन पिडा संपोवन तरां पुसून काड जेजो म्हण पात्रे पेलागे मागतात आठ जाणां एका भुरग्याक पडले धाडकी गूण जावच्या खातीर भुरग्यांक शिकोंक बरी मोत मेळच्या खातीर एसिडिटी क्युअर जावच्या खातीर पात्रे बेच्या मजतीन आमी मागया आमच्या बापा सर्गेच्या तुज्या नांव पवी जावं तुज्या राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावंता तशें आमची पदकां बघस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार भगवान मरे कृपया मरे समजे सांगता आश्रय आमता तो सदैव सदैव पाळ तुजे गोष्टी जेजो देवाचे माये आम्हा बापया गाते विनंती कर आता आणि आमच्या मग्नाच्या कडे आमे महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक सदा सर्वदा आमे जे छा पवित्र काळजा तुझे राम पत्यता ये म्हणजे आजे जो तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आणि संसार सरत पूण म्हजी उतरां सरशिना आता हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हण कंडीत बरवचो आसा सगळे एक्स्ट्रा कॅरिकुलर एक्टिविटीजांत एक्सेल जावच्याक एक भुरगें मागोन आसा बरें भलायकेंत बरें एग्जाम बरोवंक जाय जाल्यार कृपा मागोन आसा आयल्स एग्जाम करची इकरा जाणां आपली एग्जाम तयारी बरी जावं दी म्हज्या मतीक जाय तो उजवाड दी म्हण मागोन आसात ग्रेसी विनेटा रिटाक बरी भलायके मेळच्या खातीर हाती धरिल्ली सर कामां प्रत्येक तरां घरां बांदची दोळ्यांनी कामां धरल्यांत तांकां जाय जाल्यार एक आस्रो आसच्या खातीर घरचीं कामां बऱ्या तरान मुखार सुरू वच्याक नर्सिंग सिचे रेशमा बरें युके वचोंक बरें एग्जाम बरोवंक आशेता ती एग्जाम बरी जावच्याक आमी मागया त्याच प्रमाणे काजो जावन 13 वर्सां जालीं भुरग्याचें देणें ना निराश जायनासतना सदांच कळमीत नासतना मागता आसतना खंडी जावन देव दितालो म्हळ्यार वरत्या पावर्तान पात्र बियो कडेन ती विनंती करून मागोन आसात मॅगदलीन तिका जागो विकून वचोंक आसा कश्ट आसात ती आशेता तसले बरेंपण मेळच्या खातीर रेकॉर्ड सारकें जावच्या खातीर एकामेका उलोवणें ना एकामेका ते जायते मिसअंडरस्टँडींग जालां तांचे उलोवणें बरें जावन एकामेका सांगता मोगांची अंक जाय जाल्यार सर कृपा मागता हांगा आसल्यार तुमच्या पसत आमी मागता हांव मगेच्यान पादुपेचे ते मजतेन तुमच्या थंय आसले कितेंय उणेपण आसा कितेंय तुमच्या कुटुंबांत उणेपण ह्या बनपास आसात तुमकां जाय जाल्यार गरजो संपून तरां तिरसून परत परत जेजू लागी आयले रे ते तिरसुना तर पात्रिपे लागी आमी या पात्रिपे लागी करा भावतानी मागण्यान आमी एक जात आसा खंडीत जावन तो जेजू लागी विनंती करतलो आणि आमकां ते दितलो आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजे राजाम घेवन तुजे खुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमी आमचे सुकलेले मुक्षिता तशें आमची पातकां बघस आमचे निर्भागी पदक्याचे तुझी काकू दाखय तुझी आणि आमची मोळावय मरियेच्या केस तणी तुला बी काळसा मारी पा आम्ही तुझ्या लागी मागची कृपा तू आमकां लाभय नमारणी काकू तिचे माये नमान आमच्या जीवा
अमृताने भरुशा तुका आमलो मरता आमी परदेशी बलका या तुका चाकोणांत आसता अस्कार उस्कार सोण आम तुका हृदा करता तो आमचे सगळे येते तुजे काकू तुजे दोळे आमचे परते आणि परदेश प्राण तुझे खुशयेन सदैव पाळ शिजो आमकां दाखय येदाळी मगळी येदल बे ओंकार मरिये समजू जे जेवच्या पसक्या बापा संपियो संपियो देवच्या मगान पेटलेल्या संपियो बापा कलतो जाऊन चियल्या संपियो कष्ट अनुमरण तिरसान सांभाळल्या संपियो प्रांसी असेच्या पाटला उदारा संपियो कपुजीन वर्तीच्या अलंकारा संपियो सुमेच्या पाशाच्या गाणी नेटयलेल्या संपियो एकरिस्त भक्तीन भरलेल्या संपियो कुमसाच्या सक्रमेत मुखान बापाचे काकू दाखयल्या संपियो विदयपणाच्या आदर्शा संपियो मागण्यान तिरसान सांभाळल्या संपियो तुझ्या शांतीपणान कलतो झाल्या संपियो सर या जगांक आदर्श जाल्ल्या संपियो आत्म्याच्या बच्या खातीर वावुरल्या संपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायसा संपियो गरजे वदा दक्षिण पावच्या संपियो तुकलो मार्तेलांच्या भरवशा संपियो आमा सवेस जादारा संपियो आमा पासोत विनाती खर क्रिस्तच्या बसण्या कामी पोहोचवचे काती हे देवा तुझ्या सेवका संपियो समर्पित जिणे कापणे देऊन विविध कृपे देणे भरलोय आणि भगवान प्रांसी आसीच्या शेतान क्रिस्त याजक जाऊन मागलोय तुझ्या मागण्या आणि पुण्यावरी आम्ही आमकां पावसल्या बेसान तिरसणे रावून क्रिस्ताक साक्षीदार जाऊन चिओंग सड आणि सड मापान ताका वेगळं ताका पटलो अंदरो आमच्या गरजांत आमच्या बरपणान सदांत सांगता चिओंग आमकां तुझ्या कृपे देण आणि बर म्हण आम्ही मागताय आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद देव आणि तुमकां सांभाळो सर्वेस्पर आपल्या मुखा मळाचो प्रकाश तुमचे पांगो आणि तुमचे दया दाखो सर्वेस्पर तुम्ही संपियोचेर दोरले भक्त मानून घेऊ आणि तुमचे मागणे फळा दे करो आणि सर पद वेदा दे बाप आणि पोत आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालो कलत्या काळजान मंदिरा तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सोम्या मी रडता मोडा मोला तुका लगता सुकोन गेल्यो शेळ्यो आम्ही सावन आसा तुझ्या आदाराची सोम्या पाती आसा भक्ती तुझे लागी सोम्या आम्ही आयल्या सर्वेस पोरा देवा तुझो आधार मागता कल्त्या काळजा मंदिरा तुझ्या येता सोम्या निर्मोळ बलिदान भेटयता फाटकांचे सोम्या मी रडता मोडा मोला तुका लगता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कृपा देव समोर आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो ख्रिस्त ते माझ्या मगच्या भाव बहिणीनो वरत्या तरान सुम्य संगताची ओचे बाग ताणे आमकां भाव करता असताना ते आम्ही घेवच्याक सदांच तयार जावंक तो आमकां आपोवणे दिता जे कितें आमच्या जिवनांत आमी आयकतां जे कितें आमच्या जिवनांत आमी वाचता जे कितें आमच्या जिवनांत आमी जियोंक प्रयत्न करता तें कार्यरुपी जावच्या सोम्याचो आदार आमकां गरजेचो हर एका भुरग्यान ताच्या जिवनांत मेळिल्ले विशेश योजन सोम्याचे फळदेक करच्या खातीर ताची ससाय आमी मागोवन घेवंक जाय मिसाच्या बलिदाना वेळार संपूर्ण तरां ती ससाय आमी घेवया सोम्या सांगात एक जव्या सोम्याच्या नांवान आमी जियेव्या सोम्यान दिल्लें बरेंपण आमी वाखाणुया आणि त्याच वर त्या मापान सोमी आमकां बक्षी आमची पातकां नितळ कर आमकां तुका मानव सारखी जिणी जियोंक पाव कर म्हण आमी मागया हांव पातकी सपद दरा देवा आणि तुमकां भाव भिणीनो म्हजो कोणी अवसरून सांगता
मनांचे तोंतोनांतु सरून वाईट अदोने परे सरून अंजाइटी पत्का गल्यान ओम जप्रात ओम जप्रात ओम जपोडप्रात भगे सदा संकार मरी सगळा देवताने भक्ता आणि तुमका भाव बेडिनो मुझे कदी रामचा सरस पदा लगे विनती करात म्हण प्रार्थना मागता सर्वदा देव आमची काकूत करू आमचे बात काम बघसून आमका सष्टाच्या जीविताक फावो आमेन Sumiya kagutkar, Sumiya kagutkar, Krista kagutkar, Krista kagutkar, Sumiya kagutkar. सर्पधरणी सृष्णाच्या देवा तुझ्या दैवे कृपे तुझ्या जगा संपियो तुझ्या पुताच्या पाशा जगानी नेटो तुझ्या कुर्साच्या मिस्तरान भगीदार केलो असे ताच्या मिसरी तुझ्या गणित मगाची ताय माय आमकां उगडापी केली तुझ्या मागण्याच्या आधारान आम्ही सदां क्रिस्तच्या पाशा देखवटो रावू आणि संतोषान तुझ्या महिमेन वाटेली आमकां पाव कर आमच्या समय तुझ्या पुताच्या जो क्रिस्त वरवी तो कर देव तुझे स्वयं पवित्रात्म जगपणान शिता आणि राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना सॅम्युएलच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप पूण ते राती सर्वेश्वराचे उतर नातानाक आयले वोस आणि मुझ्या सेवका दाविदाक सांग सर्वेश्वर असे म्हणता म्हाका रावूंक तू एक घर बांदूंक सोदताय हांवें इज्रायेलितान इजिप्तांतलें भायर काडली त्या दिसा तावन आज पर्यंत हांव केदनाच एका घरांत रावूंक ना बगार एका तंबांत रावून हांव भोंवत आसा हांव इज्रायेलितां सवें सर जग्यांनी भोंवतलो तेदना म्हजे परसे इज्रायेलाक गोवळ्यां बरी चलोवंक हांवें नेमलेल्या न्यायकर्ता मदल्या कोणा कडेन हांवें केदना तरी अशें विचारलां देवदार रुकटाचें मंदीर म्हाका तुमी कित्याक बांदूंक ना देखून आतां म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग दळपरसो सर्वेस्पर अशें म्हणटा तूं सरव्यच्या मैदानार वक्रा पाटल्यान वेतलोय तेदना हांवें तुका म्हजे परजे इज्रायेलाचो फुडारी करूंक थंयच काडून हाडलो तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांवें तुजे सवें आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्यां मुखार नाश केलो पृथ्वेच्या महान पुरुशाच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो इज्रायेल म्हजे परजेक हांव एक जागो दितलो हांव तिका रोयतलो ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परजे इज्रायेलाचेर न्याय करताक नेमलें त्या काळांत हांव कोटे मनीस तांकां त्रास दिताले तशें फुडें केदनाच ते दिवचे नात तुज्या स दुस्मानांक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडटा तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजां सवें विशेव घेतलोय तेदना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवडकी तीर सांबाळतलो तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें शिवासन तीर सांबाळतलो हांव तसो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो तो गुण्यांव करी जाल्यार मनीस वापरतात ते बोडयेन आनी मनीस दितात त्या मारांनी
हांव ताका शिक्षा लायतलो, तरी पूण तुजे मुखार हांवें पयस केल्लो त्या सावला वयलो म्हजो विश्वासी मोग हांवें काडलो, तशें ताचे वयलो हांव तो काडचो ना. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदां स्थिर उरतलें आनी तुजें शिवासन ससनाक तांकतलें. नातानान हीं सगळीं उतरां आनी सगळें दर्शन दाविदाक सांगलें. देवाचें उत्तर हें जी दयालाय ताका सदांच दाखयतलो. हांवें वेचून काडलेल्या समेत हांवें करार केला, दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपोत दिला. तुजी संत संस्था बालता तसले सिंहासन तुका दितलो. मुझी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. जी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. मुझी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. उदकार उतार आनी ख्रिस्त एक ओंपी जाका तो मेळटा तो साश्णाक बाळटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो आणि परत्या सरोवराच्या वेळेर जेजू शिकोवंक दिवंक लागलो. त्याच्या भोंवतणी वडेक लोकां जमो एकठांय जाल्लो आसता. तो उदकांत असलेल्या एका मच्छुआर सोडून बसलो. लोकांचो जमो उदकाची देख पर्यंत थडीर रावलो. तेन्ना ताणें ताका सबार संगती ओपारीनी शिकयलो आनी आपल्या शिकोवणेन ताणें म्हळें, आयका एक ओमटी ओपोवंक बायसन गेलो. तो ओमता आसतना थोडे बी मेरेर पडले आनी सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडे सर मातीन आसलेले कडपी सुवातेर पडले. हांगा वयल्या सर माती आसलेल्या वरवीं तें बेगीन सिकिरलें. पूण सुर्य उदेवन येतच तें करपलें
आणि ताका पाळां पुटोंक ना देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडे कांट्या झडकुटा मदें पडले आणि कांट्या झडां वडटना ताणें ताका चिड्डून मारलें आणि ताणें पळय ताणें बळ दिलें ना. हेर थोडे बरे सुवातेर पडले थंय तें किरलें वाटलें आणि बळ दिवंक पावलें. थोडे 30 वांट्यांनी थोडे 60 थोडे 100 सेकीन तो म्हणालो आयकूंक कान आसा ते आयको. उपरांत जेजू एकलोच बस आसतना 12 जाणां सवें ताच्या सांगात आसलेल्यांनी त्या ओपारीचो विवार कितें म्हूण विचारलें. जेजून ताका जाप दिली देवाच्या रासाचो गुट तुमकां उक्तो केला पूण कोण भायर आसा तांकां सगळी शिकोवण ओपारीनी दिल्या अशें. ताणें पळयल्यारय तांकां दिसचें ना, ताणें आयकल्यारय तांकां समजोवचें ना, ना तर म्हजे तें ती पाटी परतती आनी ताच्या पातकाचें बोक्साणें जोडती. उपरांत जेजून तांचे लागीं म्हळें हे ओपारीचो अर्थ तुमकां समजना मू, कशें तर असलो अर्थ सोर ओपारी तुमी समजतल्यात. ओमटी कितें ओमता तें देवाचें उतर. मेरेर पडलेल्या बियावरे जावन आसात ते हे ताणें उतर आयकतच सैतान येता आनी ताच्या अंतस्करांत ओंपला ते तो काडून व्हरता. तशेंच कडपी सुवातेर पडलेल्या बियावरे जावन आसात ते हे देवाचें उतर आयकसत ते संतोशान घेतात ते, पूण तांचे थंय बाळ रोमनांतलेल्या वरवीं थोड्याच काळाक ते बाळटात. उतरा पासत कश्ट दगडणी उरत थर ते घडयेन दंडळटात. कांट्या झाडां मध्ये पडलेल्या बिया बरी आसा ते हे ते देवाचे उतर आयकतात, पूण संसाराच्या राठवळींनी आणि धनाच्या बुलीन आणि स्वार्थान देवाचे उतर तांचे थंय चिडता आणि फळावीण जाता. शेकी बरें धरणेर पडलेल्या बिया बरे जावन आसात ते हे ते देवाचे उतर आयकून ते मानून घेतात आणि फळ दितात. एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 आणि एकलो 100. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीर देवाच्या उतराचे बरेंपण आमकां भोगूंक आयची ओपार आपोणें दिता. जें कितें उतर आमी घेता तें उतर खंयच्या तरान आमी आमच्या जिवनांत कार्यरुपी करता तें गरजेचें. त्या खातीर जायते म्हणजे हांव म्हणजे आसा चड आनी चड वाचले जाय म्हूण ना, थोडें वाचलें तें तुज्या जिवनांत तुवें खरो संतोश दिवंक पावन. फाटले दिसांनी एकलो तरणाटो आमच्या रेतिरेडी म्हाजो म्हणा लागलो, फादर म्हाका एका घडये म्हजो जीव खाण व्हरतात म्हूण बघलें. देवाच्या उतराचेर खरी व्हरतो पावड ताका आसलो तें बऱ्या तरान तो ची येतालो आनी तो म्हणा लागलो खाण व्हरता म्हूण बघलें. आनी असली एक दूख म्हज्या कुडींत आयली, म्हाका ती दूख कित्याक आयली म्हण कळीत ना. आनी हांव अशें वेता आसतना तेजे सांगता पयणार वेता आसतना तो म्हणा लागलो अशें म्हाका बघलें की म्हज्या हाता पांयाच्या गांठींत म्हज्या सगळ्या कुडींत एक दूख म्हाका धन वडटली. पूण त्या वेळार ताका हांवें एक सवाल केलें, ही दूख येता आसतना तुका दूख त्या दुखी द्वारे कठीण राग आयलो गी ना म्हणा लागलो, कठीण भेन दिसलें गी ना, ती दूख तुका अशी वळवळक व्हरून गेली गी म्हाका कांयच वळवळें जावना तर कितें जालें. तो म्हणा लागलो त्या दुखींत म्हाका एकादारसो संतोश उमाळो राहिलो, त्या उपरांत म्हजें जिवन हांवें डिफरंट तरान मांडून हाडला. जें कितें जेजू आमकां सांगता त्या प्रमाणेच जिवन हांव आसा आनी त्या प्रमाणे तूं म्हजें जिवन आनीक उंचल्या म्हणटाक बरोक म्हाका देव आपोवणें दिता. आनी हांव म्हळें तें करेक्ट इंटरप्रिटेशन. कित्याक म्हळ्यार देव तुका कितेंय दूख दिता आसतना ती दूख तूं बघ तूं खा ताचें तो वायट जा म्हण दिना, ताच्या बदला ती दूख दिता आसतना तुज्या थंय खरो संतोश उमाळो नेवच्या खातीर सोम्यान तडबडी ताचो एक अनुभव तुका दिवचो आसा. तर सोम्याचो अनुभव त्या उतरांनी आमी भोगूंक जाय. ती उतरां आमी वाचतना ती उतरां आमच्या काळजान रोमता आसतना आमकां एकेदारचो संतोश भोगूंक जाय. तें उतर परत परत आमी सांपोवंक जाय, तें वरत परत परत आमच्या मोतीर येवंक जाय आनी तें आमी कार्यरुपी करचें जावन आसा. त्या देखून आमी जायती जाणां चिंताव
आमकां पयत वांजल दिला हातांतलें कितें वाचचें आनी माट पळोवन दवरचें मागण्या वेळार वाचचें केदार थोडे पटी मेळ्ळो दीस पडटा बायबल आसा तें फास्ट वाचून आतां मोबायल आसात फास्ट वाचून आमकां जाय जाल्यार बरें दवरचें ना म्हाका पावना भयणीनो तें उतर तुजें थंय कार्य रुपी जाल्ल्या करीत सैतांच्या दंडोवणे ताणू तुवें पयस वचोंक जायना देवाचें उतर संपून तर तुज्या कुडींत रोमन घेवन एक मोर मारली तर जंवसाराक थंय अधिकार ना कित्याक जेजू वयर जंवसाचो अधिकार संपूर्णपणे उगडून घेतलो केतना मातेवाच्या वांजेलान तुमी पळयले जाल्यार बौतिजाम घेवन त्याच वेळार जेजू देवाचे उतरां हो म्हजो मोगा सोपवतो हाका हांव चड मानवला तेच लुकाच्या वांजेलान तो म्हणटा तूं म्हजो मोगासो तुका हांव चड मानवला तसली मर सोमी देवाच्या उतरां ताच्या उतरां मारिपात आमचे वर घालून दी ती मोर सदांच परसळून दी आनी त्या परसळान आमचें जिवन परसळूंक देव आमकां पावो करून दी आमेन. भक्तीन समर्पितावणी कानीक मोगाची कानिका संगीत भेटयता जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगा सोरुपकार जावं तुका भेटवची सर्गीच्या देण्यानी वर्जिणी आमची कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर कानी दी आमची मोगा सोरुपकार जावं तुका भेटवची सर्गीच्या देण्यानी वर्जिणी आमची कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची. म्हजे मोगे छबा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्प देता त्या बापा मानतात असले सामणो मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या नेत्याचे शुभेच्छा देवा सर्वेश्वर म्हणून देव बापा तुझ्या सेवका सांपी असो उगडास काढून आम्ही दाना तुका भेटयता ते तो मानून घे आणि तुझ्या महिमेक ते आम्ही भेटवू जे बलिदान आमकां सशाच्या जिविता वरून पावू आम्ही मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमचे काळजाव बारुया सर्वेश्वर दैवो भरता सर्वेश्वर आमच्या देवाक देन वासोया सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्वदे आणि सस्नाच्या देवा सरकळे आणि चौथ्या तुका तीन वासो फावो हो कायदो नीती सोणे आमच्या फायद्या सो तुज्या आनंद जबाबदारी तुवें सगळ्या मनशा कोण रस्ता आसतना तांच्या उदार खाते खातीर आनी तांच्या बरेपणा खातीर तुज्या क्लास पते आसूं जरा दांडेलो ताच्या मोगान तुवें आमकां पोसले आनी ताजी काकुतची नदर आमचेर वरयली त्यासून ताच्या नदार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गी सदळ बाण निरंतर गायता तुजे मुखार बाबाक
खरंच तू पवित्र इथून सगळ्या पवित्रपणाची जरे तुझ्या पैदात्म्या दडवून ही देणे पवित्रपण आम्ही मागता जाऊन ते आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तची कोडो आणि रगत आपल्या सुखुशेने कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो म्हटलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही सुमेज घेयात आणि कयात ही म्हजी गूढ तुमच्या बसोत समर्पणची परिचवण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हणे ही तुम्ही समेस घेयात आणि हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सश्टी करळचे रगत पातकाचे बक्षण मेळच्या तुमच्या पसत आणि सुमेस्त मनशा पसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडा सा करात हो बावट सखो सुम्या जेसू तुझे मरण आमी समारंता तुझे पुनर जीवन पान आमी बापाचे चमणस आणि पुन्हा जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास काढता आणि जीवितचो उंडो आणि सुरूची काल्स तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करू आमकां फाव केल्या देखून आम्ही तुका आदीन वाचता आणि जीवची कूड आणि रगत सोदला आम्हाला समेजता पवी तत्वावर एकटाय कर म्हण आम्ही नम्रथायन मागता सर्वेस्वरा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेलो तुझ्या पै सभेचो उगडास काड फ्रांसिसमच्या भगवान बापा पीठ पावलांच्या गोळी बापा सगळें आसा की वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान थंय आमच्या भाव भयणीची काकूत कळ तांकां आनी तुज्या इश्टकते मेल्यार सुमेस्त तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक पाव कळ आमा सुमेस्तची हिदाय कर पूण आमी मागता प्रत्येक तरां भुरग्यांचे तुजे उर्त भोव अपुरबायची मोळची दिश्ट सरय सगळ्यांक आमकां एका काळजाचे एका मनाची कर रस सदांच तुका विंगूंक तुका पटलोवन धरूंक तुजो चड आनी चड मोग करूंक आमकां तो पाव कर ओंकार मरे देवाचे मागीर संगती भगवंत दोन ताणें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर आसीस सम फ्रांसीस सम पादर पियो सम आंटोनियन सम क्लारा बराबर सश्टाचे सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजे माय मगा आमकां पाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजोदय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन सदांस स्वामी आमकां राखता पोसता सांबाळटा आणि त्याच्या जीवनांत वांटेली करता तेंच भागीदारपण ताणें आमकां दिलां ताच्या प्रार्थनांत सांगता म्हणुया आमचे बापा सगळींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येऊ तुजे कशी सर्ग जाता तशे संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशे आमची पातकां बघोस आणि आमकां ताळण्या पडो देऊ नाका पूण वायटले आमकां निवा सर्वेस्वरा सर वायटले आमकां निवा दाय करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी सर्गेचे बागणे आमच्या सडवंदर जेजू क्रिस्तचे बरोशे नत्रकतले आमकां तुज्या उदार काकुळ ती सर पातकांतली सुटे आणि सर आकांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदा म्हळे तुमकां शांती दवरता आणि म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पैसभेच्या पावर्थाचे दिश्ट घाल आणि तुझ्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिणे कोटान सांबाळ तुझी ताणी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक सुमिजीची शांती समाधान आणि मायामोग सदांस तुमचे सोवे असो मोगान एकमेकाक शांती देऊया
देवाचे शिळिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळिये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे मोगाच्या भाव भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यांनो पळया आमचो स्वामी सदांचे उतर मारी पाहत आमच्या काळजांत भांगाराची मोर रोमो सो जेजू असो अच्छा जेवणाक आपलेले आम्ही सर सुभागी हाव दानेलो तेतना पियें दिले मुझा लाना बावा तुमी कितें केले ते माकास तुमी केले मुझा लाना बैनी तुमी कितें केले ते माकास तुमी केले एकामेका सो तुम्ही मोकरा आणि मुझे सवे एक पोटान रावा संसारार मुझे काम तुम्ही मुकारून मोरा मुझे करे पाटलाव दसाया हाव मुकेलो माका तुम्ही काम दिले हाव दानेलो तेतना पिये दिले मुझा लाना बाबा तुम्ही किते केले ते माकास तुम्ही केले मुझा लाना बहिणी तुम्ही किते केले ते माकास तुम्ही केले ते बी पळते उंग लागले तीस वाट्यांनी साठ वाट्यांनी आणि शंभर वाट्यांनी प्रत्ययं देवा आमच्या मोगाळ बापा सृष्टे जिवताच्या कणान तू आमकां दोशी केलाय संप्योच्या दश आम्ही घेऊ कडे आमच्या निस्वार्थी सोरे आम्ही तुका महिमा देऊ आणि आमच्या भाव भयणीच्या सेवेची वांसर करपा दे म्हण आम्ही मागता आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सर्प द्वेदाधे बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो मुगेच्या भाव भयणीनो भाव वापर भयसो दीस तुमकां सर्वांक मागता प्रत्येक तरान पाद्री भयच्या नोवेनान तेच प्रमाणे भगवन गड्ड्यान आणि मिसाच्या बलिदानान तुम्ही भगिदार जाल्यात देव इंस्टार आशीर्वादांनी तुमकां बरोवन दी आणि आज प्रत्येक तर आमक एक वर्ते नवे सावन 90 इयर ओल्ड सिसिलिया डिसोजा उतर प्रायज जाल्यार ह्या देव मंदिरान पाद्रेच्या मिसान भगिदार जावन ते म्हजो जल्मदिवस बऱ्या तरान हांवें आचरण करी जाय बऱ्या तरान हांवें मांडून हाडी जाय आणि त्या प्रमाणे जिवान बऱ्या तरान जिवंक देव म्हाका दिल्ली ती कृपा देवाक आर्गां देऊन तिने मानून घेतल्या त्याच बरे बाळ जेनिका ते आसना इस्कला गेला आणि ताकाय बरो जल्मदिवस मागता आसतना सिसिली बाई तुका बरो जल्मदिवस मागता सर आमच्या भक्तिंगाच्या नावी देव तुका आशीर्वाद करून दी आणि देवाची विस्तार आशीर्वाद तुझेर आसन म्हण सर्वांच्या नावी बोवा परवायचो हे गुलोब हांगा आसा व गुलोब तिका देऊन ह्या वेळार बरें मागता देव तुका सांबाळू दी बरो आणखी शंभर वर्सां वांशाक बरी भलायकी तुका तो दिवं दी पात्र पियो सदांच तुज्या सांगात आसतलो सांबाळतलो आणि तुका राखतलो बाय आत्मुलतोस आनोस मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे टू यू गव्यांगी उतर प्राय हांगा आयल्या गव्यांगी आम्ही जिके हॅपी बर्थडे सलमा हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे हॅपी बर्थडे Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. संपूर्ण आमची जीवन अमोलीक करू देवाच्या उतराचे मर आमच्या काळजांत रोमो वचन्यात क्रिस्त शांतीन आणि मगान तुमकां धाडटा देवाचे ओळुका समेचे नवे आमचो आधार तायसला सर्गानी संसार समया दयेन आयक आमचे मागणे आणि आमची भक्त जेशी पावोदी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगळा बापा आमचे तुवें संपियोचे विनवणेन वतल्या सर करपे देण्यापासून आम्ही तुका अर्घां दिता सर वस्त तुझ्या तानूप जातात आणि मनशां ददोस करतात दर्या वेळा आम्ही मागता हंगसर हाडलेल्या उण्याचे तुझे आशीर्वाद घाल हे उणे स्वीकार करतले आमकां बरे भलायके घटा आणि पोशाण मेळ आणि सर पिडा शिरा कोण जावं आमचे मागणे आम्ही भोवतीर पमरता आणि भरोशान मागता संपियोचे विणवणे सदांशी भुरग्यांक जायतली बरे भलायकी दी आणि तुझ्या मगान भर आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे Pio papa kertau naman tuka Krista ce gai gimun pavizalia Jesus o mokarun maya mokan jiem Sergi Jesus pavozau magam ce paso Magam ce paso Jesus o mokarun maya mokan jiem Sergin Jesu pavozau, magam ce paso, magam ce paso. Padre Pio, Papa, Jesu cea pașavan, bate un prajit în caltozalon. Jesu s-o mocărân, mai am o gangie eu, Sergi Jesu favozau, magam ce paso, magam ce paso. Padre Pio, Papa, Parchean Canean Monar, Mogam Jesu, Mogam Jesu, Mogam Jesu, Jesu so mokarun, maya mogam jiem, Sergin Jesu favozau, magam ce paso, magam ce paso. Padre Pio, Papa, dubleancea adara, căstateleancea tu buzlor dara. Jesus o mokarun, maya mokan jiem, Sergin Jesu favozau, magam ce paso, magam ce paso. Padre Pio, Papa, miras pon boktelea, aja pani bore kărita sai. Jesu so mokarun, maya mokan jiem, Sergin Jesu favozau, magam ce paso, magam ce paso. Padre Pio, Papa, bumi cea tumita, prătre cea părzărit, tu uzvara. Jesus o mokarun, maya mokan jiem, Sergin Jesu favozau, magam ce paso, magam ce paso. Padre Pio, Papa, Sergin devarazan, priek deva tu mai madivna sai. Jesus o mokarun, maya mokan jiem, Sergin Jesu favozau, magam ce paso,
mag am ce paso. Mugnar putea s-o vi, am par moi așirvati am ca. Sam Padre, Bagin Kusa Chekurven, Neoran Kam Chideva, Am Chadis Manantle, Bapa Che Putachani Poet, Atmechen Navi. Amen.